ह्या तूं म्हाका त्या इव्हेंटाक तूं आयला काय खबर ना म्हाका पण आयला आसा जाल्यार निश्चित जे आसा न्ही म्हणजे जर एखादी गेम जर ती जाता आसत जाल्यार चॅस करपा खातीर आसा न्ही हजारांनी लोक जे आसा न्ही ती ते तांचे जे स्कीम म्हणजे एखादी बरी ताणें कबड्डी किंवा खो खो बरी डान्स बरी तरेन कॅच केली आसत जाल्यार न्ही ताका चॅस करपा खातीर आसा न्ही हजारांनी लोक आसता तो माहोल जर पळोवपाक जाय तो ग्रावंडार आसाच ग्रावंडा भायर सुद्दां तो माहोल जो आसा न्ही पळोवपाक जाय तातूंत एक जे ग्रावंडार जो मनीस खेळना ताचो सुद्दां जो आसा ताका तो असो ताजे एक्सायटमेंट जे आसता न्ही ते ओसंदूच घडून आयले लक्षांत येता त्यामुळे त्या खेळा महोत्सवाचें आसा न्ही म्हणजे इम्पॉर्टंट म्हणजे हांव आत्तां स्पोर्ट्समॅन आसा म्हणून न्ही हाजे पयलीं नासतनाच हांव सक्सेस केला आसतनाय त्या आमचे सुरवात केल्ली की हांव पयले टायमाक जे आसा न्ही स्पोर्ट्समॅन आसतना हो महोत्सवाक सुरवात केलो तो कंटिन्यू उरलो आनी आतां परत एकदां सक्सेस करपाची संधी मेळिल्ली आसा त्यामुळे सगळ्यांना गोंय भरचे जे खेळगडे आसा न्ही ते एटलिस्ट त्या खेळगड्या निमित्यान आसा तांचे स्कील डेव्हलप जातात पण तांकां ट्रॅकशूट बाकी सगळ्या तांकां सगळ्या वेवस्थीत दिले वता आनी तातूंतल्यान एक माहोल तयार जाता आनी तातूंतल्यान सगळे खेळगडे वाट पळयता आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता ह्याय वर्साचें सक्सेस जे आसा न्ही ते फाटल्या वर्सा पेक्षा चड आसतलें अशें हांव म्हणटा कितले खेळगडे जातले अशें सर्व टोटल ह्या सगळ्या एक 1200 खेळगडे आसतात म्हणजे ते सिलेक्टेड आमी टीम सिलेक्ट करून क्रीम जे आसा न्ही ते गोंयकार हाडटले आनी त्या नंतर बाकीचे पब्लीक जे आसा ती अफलातून आसता पारंपारीक म्हणजे विटी जाल्ली कबड्डी हो पारंपारीक खेळ म्हणजे भयानक बदल जाता खूप बदल जाता ते बदल फॉलो करतले नाही आम्ही चड करता आम्ही आमच्या लोकोत्सव जे आसा न्ही मातीशी संबंद आसता कारण आमी मॅटा बी खेळूचे ना आमी आमचेच ते पारंपारीक जे ग्रावंड आसा तेच आमी तयार केले म्हणजे ताजो मातीशी आशिल्लो संबंद जो आसा खुबशे बदल पयलीं कबड्डी स्पर्ध आसलो हो आसता टायमींग केला ते बद्दल ते करतले पण आमी मॅटाचे खेळणे आसतना आमी माती म्हळ्यार अशें बरे वेवस्थीत ग्रावंड तयार केले आसा सगळ्या खातीर खेळगडी आसता ते 3 दीस तांकां रावपाची वेवस्था खंय आसता रावपाची वेवस्था आसता कांय जाणां रावपाक आसता कांय जाणांनी ट्रान्सपोर्टेशन आसता सर प्रायजीस किती आहा प्रायजीस आसा न्ही ते आतां सगळ्या टिमी भितर आसा की 25,000 फर्स्ट प्रायज 20,000 सेकंड प्रायज थर्ड प्रायज आसा न्ही 25, 20 आनी 15 आनी प्लस ट्रॉफी कितले आसात खेळ ते टोटल स्पोर्ट्स कितले आसात आमी कबड्डी खो खो व्हॉलीबॉल आनी क्रिकेट टेनीस क्रिकेट आनी त्यानंतर बाकीचे लोगोऱ्यो विटी दांडू टगोफर अशे सूरपारंब्या आसता सूरपारंब्या ना ते थोडेच घेतलेले आसता तशें पळयल्यार न्ही पारंपारीक खेळ कितलेशेच एक 20 किलो प्रकार आसता घेणे शक्य ना आम्ही पळोवपाक गेले जाल्यार तुमचे जे पारंपारीक खेळ आसा ते तुमच्या लोकोत्सवा पुरतेच उरतात आतां तुमी स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा सो ते गोंयकारांक आनी ते फुडें नाही आता बऱ्याच जणांचे असोसिएशन केले जे लगोरीची असोसिएशन आसा मागीर विटी दांडूचे असोसिएशन आसा कांय जाणांचे कॉमन असोसिएशन केल्लें आसा म्हणजे तो ताणें सुरवात केली म्हणजे लोकोत्सवा पुरतें अशें ना कांय जाणां अशें करून तांचें रजिस्ट्रेशन केल्लें आसा आनी त्या असोसिएशनाच्या माध्यमांतल्यान आसा ते तांणी प्रयत्न सगळ्याचे म्हणजे रूल्स रेग्युलेशन जे आसा ते करपाचें काम सुरू केलें लोगोऱ्यो आसा ते नॅशनल गेम्सान तुमी इन्क्लूड करपा खातीर ते चालू आसा सद्याचेर ना सद्या डेमो म्हणजे कारण डेमो जाल्लो तेंचो आनी मागीर ते इन्क्लूड करपाचें कितें जावना हातून जावं स्कूल गेम्सान स्कूल गेम्सान थँक्यू घेवन